तुवें म्हाका कालाक मारूंक करचें. तुका मारतना म्हाका कितलें बेजार जाता गुत्ता. तुका म्हाका मारूंक गुत्त मोन येना पुता. तूं मुजेंत भुरगें न्ही. तुका मारतना म्हाकाच भरलें बरी जाता. पूण काले करचें तुजी हरकत तशी आसा. आंत मारला रावंक जायना. म्हाका मस्त बेजार जाता जायते मात मारतना. तुवें आतां हांवें सांगिल्लें बरी आयकल्यार सांगिल्लें बरी इत्त केल्यार तुका हांव मारता ना न्ही. सूख केल्यार मात मारचें हांवें. तुका सोमा मारल्या उपरांत तूं रडून बसतय. म्हाका कितलें काळजाक दुखता गोत्ता. शा म्हाका पोटाक शीतय वसना. तुवें म्हाका राग अडयलायक नाही मारचे हांवें. बेश्टे बेश्टे केदाळ्या मुणी मारले आसा केदाळ्या मुणी मारले आसा मारल्या उपरांत म्हाका सगळी रात न्हिदत ना. म्हाका न्हिदत पडूं ना. इतलें बेजार म्हाका इतलें काळजाक दुखलें. म्हाका इतलें पाड भोगलें. म्हाका सगळी रात चोरी न्हीद पडूं ना पुता. कळना पुता मुझे कश. तुका आतां कळना. पहिले तुका काजार जावन तुजींत म्हणली 2 भुरगीं येतात न्ही. ती तुका अशिंत उप्पा दितात. अशिंत बसनातल्या बरी करतात. राग अडयतात. त्या वेळा आसा तूं तांकां कान आडारान समो मारताय. तुका हे मस्त बेजार भोगता. काळजाक दुखता. तेन्ना तुका कळटात मुझे कश्ट. आतां कळना तुका मुझे कश्ट.